येवकार हांव समीप नार्वेकार. सुरवेक पळोवया आजच्यो हेडलायन्स. गोवा शिपयार्डात थळाव्या बदला गोंय बायलांक काम. खुबाळ्यात थळाव्यांक कामाक घेतले ना जाल्यार शिपयार्डाक घेराव. थळाव्यांची शिटकावणी. बायणा सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाच्या अधिकाऱ्यांचेर आमदार फुर्यूज. जिविताक धोको असो भंय उक्तायत थळावे संघर्षाचे तयारीत. पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डा बरोबर घेतलो बसका, सांगला संकल्प आमोणकारान. रातच्या वेळार लागलेल्या उज्यात बंगल्याचो लासून गोबर. दुर्गाबाट फोंड्याची घडणूक. शॉर्ट सर्किटाक लागून लागला आसूं येता उजो. मुळा अदमास. आनी आतांची कोंकणी खबरो विस्तारान. फोंड्याच्या रस्त्याचेर गाडयो चलयतना रोलर कोस्टर रायडाचेर प्रवास करतात असो भास जाता. रस्त्यावेले डांबर पुरायन गेला. सध्या सुरू असलेल्या गटारांच्या कामा खातीर ह्या रस्त्यांची आनीक चड अवतिका जाल्या. फोंड्या मुळाव्या सुविधांची बरीच कामां लांबायर पडल्यात आनी मंजूर जाल्लीं कामांय कासव गतीन सुरू आसात. फोंडेची जितली कामां आसात ती सगळीं पेंडींग उरलेली आसात. रस्ते म्हणनाका, रस्त्याक फोंड पडलेले आसात. लायटीचे प्रॉब्लम आसा. सिवरेजीचे प्रॉब्लम आसा. सिवरेज जी आसा ती लास्ट मे म्हयन्यात जावपाचें आसलें, तो आजून जावना. विचारलें सांगता 2 म्हयन्यान जातलें. आतां परत मे म्हयनो आयिल्लो आसा आनी हें काम अजून रडकलेलें आसा. अजून तें काम कांय जायना. काल जे रवी नायक जे मिनिस्टर जाल्ले आसात तांणी काल सगळ्यांची मिटींग घेतिल्ली. जे नॅशनल हायवेचे ई, मागीर PWची ई, मागीर सिवरेजी ई आनी जितले ऑफिसर आसा तांची काल एक रिव्यू मिटींग घेतिल्ली आनी तांकां ताणें एडवायज केल्लो आसा ही कामां जी आसा ती बेगीन करची म्हणून. आनी ताजे खातीर आतां काम स्टार्ट जाल्लें आसा. पळोवया काम केन्ना गव्हर्मेंट बेगीन करता. हॉटमिक्स केन्ना करता. सिटीचे एरिया आसा, सिटी सगळे एरियेक जर फोंड पडलेले आसा ताजें केन्ना जातलें तें खबर ना. आतां केन्ना गव्हर्मेंट कितले बेगीन करतलो. आतां न्यू PWचो मिनिस्टर जाल्लो आसा, तो बेगीन करतलो काय इन्स्पेक्शन करतलो तेंय पळोवया आमी. आनी बेगीन जातलें ही आमकांय आस आसा. गोवा तिश्वा खातीर कृष्णा नायक, फोंडेच्यान. बायणा दर्या मेळो करपी आनी थळाव्यांच्या भलायकेक धोको निर्माण करपी बायणा PWD सिवरेज प्लांटाच्या अधिकाऱ्यांचेर गरज जाल्यार केस घालतलो. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान शिटकावणी दिल्या. बिरेस्तारा ताणें प्रदूशीत वाठाराची पळोवणी केली. थळावे खर कारवायेच्या मुडात आसात. बायणा सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटांतल्यान मेळ्ळें उदक भायर सोडलां. तेका लागून बायणा दर्यादेग प्रदूशीत जाल्याच, पूण थळाव्यांची भलायकी धोक्यांत आयल्या. लोकांनी थळावे आमदाराचे नदरेक हें हाडून दिलें. प्लांटांतल्यान सिवरेज सोडटात तिका लागूनच हें जाता हें स्पश्ट आसा. देखून पॉल्युशन कंट्रोल बोर्ड सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटांच्या अधिकाऱ्या बरोबर बसका घेतलो. आयकनात जाल्यार FIR दाखल करतलो अशा उतरांनी संकल्प आमोणकारान थळाव्यांक थाकाय दिली. फिशरमॅन आसले तेंचे मिटिंगेक अटेंड जालोलो आनी तेंचे मेन ग्रीवन्स जे आसा ते जे हांगले सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांट जो आसा आमचो बायणा, तो सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे जे वेस्ट वॉटर आसा पळय ते उदक सगळें ते सिवरेजीचे हांगा भायर सोडपाक लागलेलें आसा. आनी हे उदक सगळें आमचे बायणा बिचा भितर उदकान मिक्स जावन ते सगळे कडेन स्प्रेड जाल्लेले आसा. तेन्ना आमी पळयतालो कितें आमचो जो बीच आसलो तेन्ना कितलेशे हांगा आमचे भाव रापणकार नुस्तें धरपाक लागून जाळ घालून ओडून नुस्तें जे आमी धरताले तेन्ना सगळे भाशेचे आयज तो बिजनसूच तेंचो टोटल कोलॅप्स जाल्लो आसा. कित्याक हे जे उदक मिक्स जाता पळय तेज्या लागून सगळे म्हाका दिसता हो एनवायरमेंट एक्वीट म्हणटाचे आमी जे वॉटर बॉडीज आसा पळय ते सगळ्यांक त्रास जावपाक लागलो आसा. आनी तो जीव जो हांगा जल्माक येतालो पयलीं जे प्रोडक्शन जातालें ते आयज सगळें टोटल हांगा बंद जाल्लेलें आसा हे बायणा बिचाची. आनी इट इज सारकें तेज्या शिवाय ते लोकांक जे हांगा लोक न्हाता, जे फिशरमॅन हांगा आपलो धंदो करता, बोटी हाडपाक लागून उदकान देंवचें पडटा तांकां. नेट जे काडटा ते ओडचे पडटा ते उदक सगळें हांगाचें, तेजे भितरसून तांकां खुबशे डिजीज आनी तांकां स्कीन इन्फेक्शन जावपाक लागलेलें आसा. सो आतां जे म्हाजे तेंच्यांनी नजरेन हाडल्या कारणान लागून म्हाजी जी हांवें तांकां एश्युअर केलेलें आसा कितें हेजे भितर सिवरेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे लोकांक आमी आफोया हांगा, तशेंच पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे प्लस बाकीचे डिपार्टमेंटचे कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा PWD जावं बाकीचे, हांकां सगळ्यांक आफोवन एक जॉयंट इन्स्पेक्शन घेवन बाबा एक्चुअल तेंचो
प्रॉब्लम कितें सिरवेज ट्रिटमेंट प्लांट म्हणटा तो तेजो आमी प्लांट घालता कित्याक सिरवेज तेंच्यांनी ट्रीट करपाची बऱ्या भशेन लोकांक त्रास जावंक जायना हांगा जो सिरवेज ट्रिटमेंट प्लांट आसा तो थंयसर ट्रिटमेंट करून ते वेस्ट जे आसा ते कशे ते दर्यान सोडूंक शकता इट इज इल्लिगल तांकां खंय तरी म्हाका दिसता तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी खबर ना सो आय थिंक एक्शन हॅज टू बी टेकन आनी गरज पडली हे डिटेल पळोवन तेंचेर कितें कंप्लेंट फायल करची पडली जाल्यार म्हाका दिसता हांव वचून तेंचेर FIR फायल करची पडटली जाचेर आमची जीण चलताली तो दर्यांतलो शेवटय ना नपयत जाला तेका हो ट्रिटमेंट प्लांटच जबाबदार आसा अशें सांगत थळाव्यांनी गोवा 365 कडेन खंत उक्तायली आयकात फिशरमॅन सादीक शेखाक उदीक आसा न्हू एक्चुली ते दर्यान सोडपाक जायना पूण आमी आतां जल्मान जाला तेन्नासून आमी चोयता पूण इतले नुसन्स नाले ह्या फाटी आतां चडूच जाला तेंचे आमकां ऑलरेडी फाटी दिसांनी जेन्ना 20 ml टँक रेडी केलो न्हू सिवरेजाचो सो आमकां अशी करून दाखयली की आमच्या लोकांक हिंगासर ओपनिंग करतना सुदीन धोलकर PW मिनिस्टर आसलो आनी लेट मनोहर पारीकर हे सगळे येयल्ले आनी आमकां इतले बरें सांगले की हेंच्यांनी की हिंगासून आतां तुमकां कोणाकूच त्रास जावपा ना म्हूण तुमकां उदकाची वास येवपाचो ना आमी हेतूनय सोडपाचें ना आतां बरी टँक जाला आनी बरेच लोकांक सगळ्याक सेफ्टी आसतली सो आमी तेजेर आमी सगळे ओगीर रावले पूण आमी चोयता डे बाय डे हेंचे सिवरेज आतां चड जाता आतां आमी चोयले जाल्यार फाटी 2 वर्सां जाली आमचे थंय स्ट्रीट फिश आसा शेवटो तो आतां हिंगा दर्या सायडीन दर्या देगेन एक्चुअली आसता तो आतां ह्या बेल्टाचेर खंयूय तुमकां मेळपाचो ना सद्या सुद्दां आमी सगळे फिशरमॅन ते शेवटाक लागून सोदतात शेवटो आमचे डेलीचे ते आमची अर्निंग फीश आसले ते पूण ते ना आतां सो आमकां जायते त्रास जाता पारंपारीक नुस्तेकारांक हे सिवेजीन कशे त्रासान घातल्यात ताचेरय थळाव्या नुस्तें वेवसायांनी उजवाड घातलो ते भायर थळाव्यांच्या जिविताक कशे तरेन धोको उप्रासला तेवूय सांगलें म्हणल्यार एक्चुअली आमी हिंगासर रावता आमी नुस्तें मारता प्लस हिंगाचे रेसिडन्स सांजच्या टायमाचेर हिंगासर चड मच्छर जे आसता चड कॅपेसिटीन कितले वखत मारले जाल्यार ते काबार जायना कंट्रोल जायना कोणाच्या घरान BC आसा जाल्यार ते खंय तरी सेफ्टी आसा वाज आनी उदकाचे वास जो आसा जाल्यार तो सुसपा जायना एक्चुअली सर आमी आमचे लेट मातांनी सर आमकां सांगले जे उदकाचे वास जो आसा न्हू ती प्रेग्नंट वुमन आसा पळय तांकां लागून ही चड त्रासाची म्हणून ही एक्चुअली बंद जावपाक जाय म्हणून पूण हेंच्यांनी आमकां अशी दाखयलें ट्रान्सपरंट दाखयलें की तुमकां हेजे फुडें तुमकां वास येवपाची ना म्हणून सो आमी हेजेर क्वायट जाले पूण आतां आमी हेजे उपरांत आमी मुखार हेजें एक्शन घेतलें आमी गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले आता घेऊ एक ल्हानसो विसव विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो राज्यांत मोठ्या कंपन्यांनी दुकानां थाटल्यात अशें आसतना बेकारी जायत्या तेंपासान राज्याक सतावपी समस्या जावन रावल्या गोवा शिपयार्डात आतां थळाव्यांक सोडून गोंया भायल्या कामगारांक काम दिल्ल्यान थळाव्या खुबाळ्यात आपल्यो मागण्यो पुराय जाल्यो ना जाल्यार शिपयार्डाक घेराव घालतले थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या पळयात राज्यांतल्या तरणाट्यांक नोकरेच्या सोदांत राज्या भायर वचचें पडटा जाका लागून राज्यांत तरणाट्यांक कामां मेळोवन दिवची अशी मागणी थळावे बऱ्याच वर्सां सावन करतात वास्कोच्या थळाव्यांनी आतां रोजगारा वयल्यान गोवा शिपयार्डाक घेराव घातलो थळाव्या नगरसेवका सयत भाजप मंडळाच्या अध्यक्षानय शिप बिल्डींग कंपनीक धारेर धरले गोवा शिपयार्डांत थळाव्याक सोडून भायल्या लोकांक कामां दितात असो आरोप आसा आनी थळाव्यांक फकत शिपयार्डाच्या मोठ्या आवाजाचो त्रास सोंसचो पडटा लोकल्साक तेंच्यांनी कॉन्फिडन्सान घेवन करपाक जाय म्हाजो वॉर्ड नंबर 15 कनेक्टेड सारको गोवा शिपयार्डाक आसा आनी जे म्हाका दिसता ते डे नायट काम करतात तो त्रास जाता आमच्या वॉर्डाक पयलीं घरांतलो मनीस खंय तरी गोवा शिपयार्डान कामाक आसलेलो म्हाज्या वॉर्डांतलें हांव तुमकां सांगता तशेंच वास्कोनूय आसा एक एग्जाम्पल दिता वॉर्डान घरान आसलेलो आयज म्हाका दिसता एक 3 ते 4 उरले आजून आनी न्यू म्हटल्यार ते 3च जाल्लेले आसा पूण म्हाका खंय तरी दिसता खंय तरी तेंच्यांनी आमच्या वाड्याक जावं आमच्या वॉर्ड नंबर 15 वास्कोक प्रायोरिटी दिवपाक जाय आनी हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी एक अशें करपाक जाय की आतां आमी गोवा गव्हर्मेंट जॉबाक 15 इयर्स RC काडटा रेजिडेंट सर्टिफिकेट खंय तरी गोवा शिपयार्डान हो एक पॉयंट तेंच्यांनी काडून खंय तरी तरूच आमकां खंय तरी गोवा आमच्या वास्कोकारांक आनी गोंयकारांक खंय तरी जॉबांक हांगासर प्रोविजन करूंक शकतले गोवा शिपयार्ड 1000+ दिसता म्हाका जाणांनी एप्लाय केल्लेले भितर आमचे गोंयकार आसलेले आनी आवटसायडर म्हणटा आवट ऑफ गोवा आसलेले आनी दिसून येयलें की गोंयकार 21 सिलेक्ट जावंक ना थंय आनी आमचे गोंयचे भायले सिलेक्ट जाले हे गोश्टीन म्हाका दिसून येयलें की खंय तरी गोवा शिपयार्डान फिशीज आसा आनी फिशी पयलीं सुद्दां जातालें
हांवें पयलीं खुबदां ऑफिसरां कडेन CMD कडेन नजरेन हाडून दिलां. जो ऑफिसर म्हाजे कडेन कॉन्टेक्टान हांव ताका सदांच सांगतालो आनी म्हाज्या सायडीच्यान हांव तांकां सांगून तरी हांवें एक म्हाज्या वाड्यार लागला ना म्हणिना एक 3 जाण, पूण म्हाका खूब म्हाज्या वाड्याक झगडचें पडलां आनी एक 3 जॉब तेंच्यांनी शिपयार्डान केलां. भाजपा मंडळाचो थळावो अध्यक्ष दीपक नायक सांगता, जर तांणी थळाव्यांक रोजगार दिवपाचें उतर दिलें ना जाल्यार शिपयार्डाक घेराव घालपाचें थारायिल्लें. पूण उपरांत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गोवा शिपयार्डाच्या अधिकाऱ्यां कडेन आपूण उलयतां आनी हो प्रस्न जाग्यार घालता अशें आस्वासन दिलां. ताणें 8 दीस मागून घेतल्यात अशें सांगलें. आमच्या वास्कोन येदे व्हडले आमी म्हणटा गोवा शिपयार्ड आहा आनी ते गोवनाक आमचे एक्चुली कांय प्रिफरूच करिना. गोवन म्हणजे हांव तुका गोवन म्हणटा आतां कर्नाटका, आंध्रा हांकां म्हणना, जे हांगा रावता, हांगा आमचे मॅक्झिमम कर्नाटकाचे रावता लोक, बट दे आर गोवन. तांकां 15 years रेजिडेन्शियल सर्टिफिकेट काडपाची टू प्रूव दॅट दे आर फ्रॉम हियर. हांगा मॅक्झिमम जे भायले आहा म्हणटा भायले म्हणटा आमी पळय दे आर बॉर्न एंड ब्रॉट अप इन गोवा. पुणून जे ही गोवा शिपयार्ड जे आहा पळय ते रेजिडंट्स फ्रॉम आंध्रा, रेजिडंट्स फ्रॉम कर्नाटका तांकां तुमी एम्प्लॉय करता आनी आमच्या वास्कोच्या मतदारसंघात तुमचे हें आसा. आमी कशेंच खपोवन घेवचें ना. आमी रिसेंटली हांव कालूच ते CMD कडेन हांव कॉल करून हांव उलयलां, पर्सनली उलयलां आनी ताका सांगलां, इन्फॉर्म केलां की आयज आमी घेराव घालपाचें हांव तुमचेर गोवा शिपयार्डाचेर घेराव घालतले. आमी रस्ता रोको करतले, आमी बंद करतले. आमच्या लोकल्सांक समज तुमी जॉब एम्प्लॉयमेंट दिना जाल्यार ती कंपनी आमच्या एरियेन नाका. तुमी ते गोवा शिपयार्ड आहा पळय ते आंध्रा शिपयार्ड करा किंवा कर्नाटका शिपयार्ड करा किंवा आनी खंयचे शिपयार्ड करा. गोवा शिपयार्ड तुमी म्हणटा जाल्यार गोवनाक घेवन कित्याक तुमी जॉब दिना. आयज आमी स्टेप घेवपाचे आसलेले. एक्चुली हांव आनी नंदन ऑलरेडी डिसायड केलेले अलॉंग विथ आवर वास्को MLA दाजी सरकारा थ्रू आमी आयज वचपाचे आसले. पूण खंयचे तरी आमी पार्टीचे शिस्तबद्ध कार्यकर्ते एज अ ब्लॉक प्रेसिडेंट भारतीय जनता पार्टीचो आमी इन्फॉर्म केलेले आमचे गोंयचे चीफ मिनिस्टराक दोतोर प्रमोद सावंताक. तेणी सांगलें एक 8 दीस रावा, तो आपूण हेचे कडेन उलयता, CMD कडेन उलयता आनी हील टेक अ नेसेसरी एक्शन. सो आय हॅव फूल फेथ इन आवर गव्हर्मेंट. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. बायणाच्या सोडा वरुणापुरे उड्डाण पुलाचे 2 वटेन 2 तरा आसात. वयल्या वटेन पॉश देखाव जाल्यार सकयल्ल्या वटेन अवतिकाय जाल्या. उड्डाण पुलाचें बांदकाम सुरू जाल्ल्या दिसा सावन थळाव्यांक साबार प्रश्नाक तोंड दिवचें पडटा. आतां तर उड्डाण पुलाचें काम पुराय जालां, पूण बांदकामा मजगतीं आयिल्ल्यो अडचणी मात संबंदीत अधिकाऱ्यांनी अजून मेरेन सोडयल्यो नात. नवी वरुणापुरी सडो हो वाठार सद्याक पर्यटकांचें आकर्शण जावन रावला. चडसो लोक सेल्फी आनी फोटो काडपा खातीर हांगा येतात. बायणाच्या उड्डाण पुला सकयल्यान वचपी लोकांक ह्या प्रकल्पाक लागून भोव अडचणी सोंसच्यो पडटात. ड्रेनेज बंद आशिल्ल्यान लोकांक पावसांत हुंवार आनी धूळ चिखलाचो सामनो करचो पडटा. प्रकल्पाची सुरवाते सावनूच लोकांक त्रास जावपाक लागला. तातूंतल्यान अजून तेंची सुटका जाल्ली दिसना. नितळसाण जावं येता, पूण अधिकाऱ्यांची इत्साशक्त उणी पडटा. बिरेस्तारा थळावो आमदार संकल्प आमोणकारान अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन तेची पळोवणी केली. जाल्यार आयज तेंच्यांनी येदो व्हडलो फ्लायओव्हर केला, बरी गजाल आमच्या नेशनाच्या बाबतीन, इंट्रस्टान बाबतीन. बट हांगा जी फूल बायणा स्ट्रेच आसा आयज पर्यंत हो टोटली निग्लेक्ट जाल्लो आसा. गेली 5 वर्सां आमी पळयता आनी कंटिन्युअसली 5 वर्सां आमचे जितले हांगा रेजिडंट्स आसा बायणा एरियेन आनी तशेंच मेन म्हणटा ते आमचे फिशरमॅन, जी फिशरमॅन कम्युनिटी आसा तेंच्यांनी तेंचे कडेन 5 वर्सां जाले ते वचून तेंचे कडेन पांय झरयले की बाबा आमकां हांगा ड्रेनेज दी. कित्याक तेंच्यांनी जी लोकांची हांगा ड्रेनेज आसलेली पळय ती टोटल कवर जाल्लेली आसा. कित्याक ह्या जेन्ना फ्लायओव्हर बांदतना सकयलची सगळी पायपलायन तेंच्यांनी माती घालून सगळी फुल्लेली आसा. ही पयलीं सकयल आसलेली, तेंच्यांनी माती घालून ते आतां इतले हायटीचेर हाडलेले आसा आनी घरां आयज सकयल गेल्लेली आसा आनी तेंची सगळी जी पायपलायन आसा ती चॉकअप जाल्लेली आसा. आयज हो रस्तो जो आसा इनकम्प्लीट रस्तो आसा, स्ट्रेच फक्त 1.5 किलोमिटराचो आसा. बट आयज हो रस्तो असो करून लोकांक अशे त्रास जाता, सगळे इनकम्प्लीट करून दवरलेले आसा. सो आयज हे फिशरमॅन हांगा आपले पोट भरता, तेंचो बिझनस आसा हांगा आनी वयल्यान आयज हे सगळे लोकांक आख्खो धूल खावचो पडटा. सो आयज आमी तांकां एक टायम बाउंड लिमीट दिल्लेले आसा. कित्याक आयज आमचो जॉयंट इन्स्पेक्शनाक आमचो चीफ ऑफिसर आसलेलो, मामलेदार आसलेलो, बाकीचे म्युनिसिपालिटीचे सगळे रिप्रेझेंटेटीव असलेले, तशेंच गेमन इंडियाचे तेंचे रिप्रेझेंटेटीव असलेले सगळे जाण. सो हांकां सगळ्यांचे भितर घेवन सगळ्यांच्या लोकांच्या समोर तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा की बिफोर 20th मे 20 मेच्या पयलीं आमी हे इश्यू सॉर्ट आउट करतले. एरियान तेंच्यांनी प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम दवरूंक ना, तेंचे प्रॉपर प्लॅनिंगूय ना. म्युनिसिपालिटीकूय तेंच्यांनी काही कन्सल्ट करूंक ना, म्हणजे म्युनिसिपालिटी कोऑर्डिनेट करना, वेल्यार PWD करता खबर ना. पण ती इन्क्वायरी करपाक आज आमी MLA इन्स्पेक्शन मागलेलें, चीफ ऑफिसर, मामलेदार
मागीर तेंचे डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन जज येयला आनी तांकां आमी ते बेगीन बिफोर मनसून काम कर म्हणटा कंप्लीट. ते न्यूजन जावंक जायना नाजाल्यार ते ब्रिडींग पॉयंट जावंक जायना मॉस्किटो मलेरिया बी जावपाक जायना. तेज्या खातीर इन्स्पेक्शन केलें आनी तेजेर आमी तांकां सांगलां की बिफोर मनसून एटलीस्ट ड्रेनेज सिस्टम आनी जायना जाल्यार थिंगा ते सेप्टीक टँक तांकां बांदचे वेराज न्यूसन्स जावंक जायना आनी थिंगा ते गटराचें पाणी लिकेज जावंक जायना म्हणून आनी शूड नॉट टू डिस्टर्ब रेजिडेन्शियल आनी पोल्युशनूय जावंक शकता हेच्या खातीर. त्या हितून आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां. हें कितें पळय जाता जाय तें हें आमच्या पासत जावपा जाय. हे पळय धूळ हो रस्तो आतां आमी 5 वर्सां जालीं आमी भोगतात. आमी गेलेले पाटी आमी कौन्सिलराक घेवन गेले आनी कितें गेले 2 दीस उदीक मारतात 4 म्हयने मागीर तेची खबर आसना. आमी हेंच्या फाटल्यान भोंवतले वो आमच्या धंद्यार वयतले. वो धूल पळय जाता तो आमच्या घरा कडेन सोसूंक जायना. आयज सकाळीं पळय आमच्या बायलेन धुयले जायत दनपारां येता म्हणून असो हात ओडूंक जायना. इतलो दस्ट. आमी म्हणटाले एक टायमार ह्या दर्यार म्हणटाले कोण बायणां येवंक भिताले कित्याक सगळे लोक सगळे टॉयलेट सगळे तुमी जाणा डेफिकेशन सगळे. आयज तें बंद जालां आनी हें चालू जालां. एक टायमार आमी म्हणटा तें पूण बरें आसलें पूण हें न्हू. हें हो पळय धूल पळय जाता आमच्या घराचेर तर पयशे जाले धूल तो ते आमच्या भुरग्याच्या पोटांत कितलो वयता आसतलो. आमी फक्त गव्हर्मेंटा कडेन मागता हें बंद जाल्लें जाय. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरो महाले. परतून गोंय एक वेवसायीक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. राती कडेन एक बंगलो उज्यांत लासून गेलो. फोंड्याच्या दुरभाटात ही घडणूक घडली. शॉर्ट सर्किटाक लागून उजो लागला आसूं येता मुळावो अदमास सांगता. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयांत 9 तारखेमेरेन पावसाळें वातावरण उरतलें जाल्यार द्विकल्पी भारतांत वातावरणांत बदल जाल्ल्यान 10 आनी 11 गोंय सुकें उरूं येता. आजचें चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 24 डिग्री सेल्सियस उरतलें. काल मडगांवां, पणजे, सांग्यां, सांकळे आनी हेर 13 वाठारांनी जोगलां गडगड घालत पावसान घालून घेतलें. जाल्यार आयज जोगलां आनी गडगडा बगर पावस हजेरी लायतलो. कांय वाठारांनी दंव पडूं येता जाका लागून प्रवास करतल्यांक खाशेली काळजी घेवपाची शिटकावणी दिल्या. नुस्तेमारी करप्यांक कसलीच शिटकावणी ना. आयज राज्यांत कांय वाठारांनी पावस. 10-11 वेर हवामान सुकें. चडावत आनी उणें तापमान 33 ते 24 डिग्री सेल्सियस. कांय कडेन दवाचो अणभव. नुस्तेमारी करप्यांक खाशेली शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्या आजच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ही आमच्या वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळ्या परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.